तांकां कॅल्क्युलेशन करून तांकां कितलो कॅल्क्युलेशन स्टेटमेंट कितलो टायम लागता दिवपाक तांकां लोकांक कितले पयशे दिले पडटले केन्ना दितलो आतां जाय म्हाका आतां न्ही ना आज हांव वचचें पयलीं म्हाका जाय तूं हांव खंय आतां सोद म्हाका हाडून दी हा आज जाय म्हाका ऑफिशियली जाय म्हाका तांकां कितले पयशे पडटले आज जाय म्हाका हा खंय आतां सोद म्हाका हांव सद्या प्लांटर आसा हांव मागीर सोद आनी खंय आतां हांव हाडून म्हाका त्रास दी मांद्रे मतदाचे किदें जाला आतां टिवी तुमी आयकले प्रवीण बाब आमचोच हा तशें कांय चिंतनाका कितें जाता आमी फ्रेंडशीप आमी यार म्हणटा आमी यार म्हणटा तशें आमचे भितर चलता तें लोकांक कितें तेका कांय प्रॉब्लम ना म्हाका तेणें म्हाका कितें पडलें हांवें तेका हांवें कांय प्रॉब्लम ना लोकांक कितें तें खबर ना वायरल तें सोड इशू कितें आतां जीत बाब आमचोच जीत बाबा.